नमस्कार येवकार तुमकां हांव दामोदर शिरोडकर. तुमी पळयतात प्रायम टीव्ही गोवा. कुट्टरी ह्या जाग्यार जो हांडी खोरीसा थंयच्यान जो बांद आसा त्या बांदांतून जवळपास 2 किलोमिटर सुमार जी मॅनग्रोव्स आसा जी प्रोटेक्टेड झाडां आसा ती खंय तरी कट केल्ली आसा. आनी खंय तरी आतां आमकां इन्फॉर्मेशन मेळ्ळें, फॉरेस्टान गेले, फॉरेस्टान आपले 2 मनीस धाडले, तेंच्यांनी पळयलें, तांकां दिसलें की कमी प्रमाणात झाडां आसतलीं. पळोवपाक गेल्यार ही 2 किलोमिटर सुद्दां झाडां मारलेली सपना जाली. जेन्ना आमी तांकां विचारलें तुमी हांगा कितें नोटीस केलें, तेंच्यांनी सांगलें की जवळपास 1000च्या आसपास जी मॅनग्रोव्स आसा ती हांगा कट केल्ली आसा. आनी तांकां जेन्ना विचारलें तेन्ना तेंच्यांनी सांगलें की ही जी मॅनग्रोव्स आसा ती 15 ते 20 वर्सां एजीची आसा. आनी ताका लागून खंय तरी एक मोठो प्रश्नचिन्ह निर्माण जाला की ही जी इतकी झाडां, हजारांनी झाडां कापपाक कितले दीस लागले आसतले. आनी इतके दीस जेन्ना लागता तेन्ना इतल्या प्रमाणान झाडां कापता आसतना गोंयचे जे फॉरेस्ट डिपार्टमेंट अशें मडगांवचे जे फॉरेस्ट ऑफिसर आसा ते खंय आसले, तांकां हो वास जो आसा तांकां वास लागता की अशें कितें जातालें, तांकां रोखडो वास लागता. जेन्ना इतकी झाडां मारता तेन्ना हे फॉरेस्ट डिपार्टमेंट खंय आसले हो प्रश्न निर्माण जाता. आनी हे मॅनग्रोव्स जे आसा ते खंय तरी प्रोटेक्टेड आसल्या कारणान ते खंय तरी मारपाक मेळना. आनी ताका लागून हो एक मोठो प्रश्नचिन्ह फॉरेस्ट खात्याचेर आसा. वयर आसा ते 1000च्या वयर आसतली. जे मारले कटिंग केलेले. आणि कितली एरिया अशी तुमकां दिसली आता तुम्ही आता चलून भितर सरल्यात ते? जवळजवळ 1-2 किलोमीटर आसा. 2-1 किलोमीटर जातले न्ही. ओके. काय घेवन आसले न्हू तुमकां परमिशन? ना परमिशन काय ना ते आमी साहेबाचे तुमी जेन्ना कंप्लेन येयल्या तेन्ना साहेबाच्या इन्स्ट्रक्शन आमी हांगा पळोवपाक इन्फॉर्मेशनाक मेळ्ळी. आणि एज किती असतली या झाडांची जी मँग्रोव्ज आता कट केल्या ती तुम्ही पळयल्यात ती? एज म्हटल्यार तेंची आसता पयलींची जवळजवळ 15-20 वर्सां. 15 वर्सां पयलींची आसा. ओके. Subscribe to Prime TV and follow all our social networking sites.